2 दीस फाटी तुम्ही केरकर सराचो व्हिडिओ पळयला आसतलो। त्या व्हिडिओन तुम्ही पळयला की म्हादयचे काम जे आसा ते म्हादयचे काम परते कर्नाटकान चालू केल्ले आसा। ज्या म्हादयक लागून गोंयान इतलो बोवाळ जालो, ज्या म्हादयचेर गोंयकार सगळे डिपेंड आसा। आज तुम्ही फाटल्यान पळोवपाक शकता व्हिडिओन की कर्नाटकान म्हादयचे उदक जे आसा ते डायवर्ट करपाक लागून आता पावसाचे उदक जे येता ते म्हादयन वचपाक जायना म्हणून तेंच्यांनी ऑलरेडी न्यू ट्रेंचीस मारलेले आहा, जेतूंतल्यान ऑटोमॅटीक म्हादयचो जो फ्लो आसा आमचो तो कमी करपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केल्लो आहा। आनी हे इतले जाले आसतना सुद्धा आमचो जो सरकार आसा बीजेपी सरकार हेंच्या कडल्यान कसलीच एक्शन जायना। आता हेच्या पयलीं कर्नाटकान बीजेपीचो सरकार आसलो आनी आता काँग्रेसचो सरकार आसा। जेन्ना बीजेपीचो सरकार आसलो तेन्नाय म्हादय व्हरपाचे आनी म्हादय दिवपाचेच गजाली आसले आनी आता कर्नाटकाचो सरकार जालो, काँग्रेसचो सरकार जालो जाल्यार तरी पूण सेम म्हादय व्हरपाचेच गजाली चालू आहा। जी काँग्रेस आपलो सरकार कर्नाटकान येवच्या पयलीं म्हादयचेर दिसान दीस प्रेस कॉन्फरन्स घेताले, तेंचे ऑफिस बेरर्स हे म्हादय वाटोवपाक लागून म्हणून एका मुवमेंटान जॉईन जाल्ले, पूण जशें कर्नाटका काँग्रेसचे सरकार येयले तसो तो मुवमेंटूय बंद केलो आनी ते पदाधिकारी जे आसले, जे ऑफिस बेरर आसले ते थंड जाले। हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की काँग्रेस आनी बीजेपी हे दोनूय जे नॅशनल पार्टीज आसा हे आमचे गोंय काबार करपाक येयल्या। जशें सगळ्यांक खबर आसा म्हादयचो विशय नवीन न्हू, न्यू न्हू। 20-25 वर्सां जाली हो इश्यू चालू आसा। हेच्याय पयलीं स्टेट गव्हर्मेंटान ह्या विशयाचेर कितलेशेच मिटींग जाले, कितलेशेच रेकमेंडेशन गोंयांक पावले, पूण आजून पर्यंत काँग्रेसीनूय तेन्ना काय करूंक ना आनी आतां बीजेपी सेंटराक आसा तें काय करिना। आनी दोगूय हे डबल इंजीन, तेन्ना काँग्रेसचे डबल इंजीन आसले, आतां बीजेपीचे डबल इंजीन। दोनूय इंजिनां गोंयांक म्हादय दिवपाक लागून नाल्यार म्हादय आमची साल्वार करपाक लागून टोटली फेल जाल्ल्या। आतां हे फाटल्यान येदे व्हडले एक्सपोज जाले, येदी व्हडली म्हादयक लागून सीएम प्रमोद सावंत व्हडली व्हडली स्टेटमेंटां करता की म्हादय आपली आवय, आमी म्हादय दिवचे ना। आनी तेंचो होम मिनिस्टर अमित शाह हो डायरेक्ट कर्नाटका वचून तेन्ना सांगता की आमचे उलोवणें जाल्लें आसा। गोंयचे सरकार, कर्नाटकाचे सरकार तेन्ना बीजेपीचे आसले आनी सेंटराचे सरकार हे मेळोन आमी म्हादय जी आसा ती कर्नाटकाक दिल्ली आहा म्हणून तेणी सांगला। पूण हे जाले आसतना सुद्धा आतां जेन्ना काँग्रेस सरकार थंयला जाल्यार सुद्धा ह्या डबल इंजिनाचो जो स्टँड आसा तो सेम आसा। सगळ्या लोकांक परत एकदा उगडास करून दिता की ह्या काँग्रेस सरकार, कर्नाटकाच्या काँग्रेस सरकारान म्हादयक लागून 5,000 कोटी 5,000 crore हे सेपरेट बजेटान काडून दवरलेल्या। 5,000 कोटी आमची लायफलायन काबार करपाक, गोंयकारांचे अस्तित्व काबार करपाक काँग्रेस सरकार 5,000 कोटी दिता आनी बीजेपीचो जो सेंटर गव्हर्नमेंट आसा तो तेका परमिशनां दीत आसा आनी म्हादय तेंका कर्नाटकाक ऑफर करिता। आता प्रश्न येता तो गोंयच्या बीजेपीचो। गोंयची बीजेपी तोंड धापून ओगी आसा, विकसीत भारताच्या नांवान व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता, पूण म्हादयचेर उलोवपाक तेंच्याकडे तोंड ना। तशेंच काँग्रेस जो हेच्या पयलीं बोळ मारतालो, आयज ते काँग्रेसीचो स्टँड ना। आमी हेच्या पयलीं सांगलेले की काँग्रेसचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा नाल्यार पार्टी प्रेसिडेंट आहा नाल्यार एमएलएज आहा, हेंच्यांनी कर्नाटकाच्या सीएमाकडे, डेप्युटी सीएमाकडे अपॉइंटमेंट घेवची, तेंकां मेळचे आनी तेंकां सांगचे की आमची म्हादय आमकां दिया म्हणून। आनी जे काम कर्नाटकान काँग्रेसच्या सरकारान चालू केला ते बंद करचे म्हणून आमी सांगलेले, पूण अजून पर्यंत ते जाल्लेले ना।
हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की गोंयची काँग्रेस ही नॅशनल पार्टी, ही सेंटराची हाय कमांडाची पपेट आसा, एजंट आसा. हे नॅशनल पार्टीज गोंयांक लागून कितले घातक आसा हे लोकांक आता कळलें आहा. हे दोनूय नॅशनल पार्टीज गोंयकारांक आता उदकाक लागून रडोवपाची आसा. आयज जर तुम्ही पळयत बेंगलोर सिटी जी कर्नाटकानूच आसा, थंय उदकाक लागून कितें हाल जाला लोकांचे. इन्स्टिट्यूशन बंद पडलेली आसा, व्हडले व्हडले कंपनीज बंद पडलेले आसा, रेजिडेन्शियल एरिया सामके खाली जाल्लेले आसा. कामाक गेल्ले ते लोक परते आपल्या गांवांक पावलेले आसा. हे सगळें बेंगलोर सिटीन आयज घडटा. आयज सेम स्थिती गोंयांत, सेम परिस्थिती गोंयांत जावपाची आहा. आतां जर पळयत आयच्या दिसा 11 सुमार आमची टीम उसगांवचो एक वाडो आसा, पाळी हो वाडो, ह्या वाड्या वयली बायलां थंयसर उदक ना म्हणून कितले टायम जाले झगडटा. गेल्या फावटी ती PWDन गेल्ली, आयज आमची टीम तांकां घेवन परती ती PWDन गेल्ले तेन्ना आमचो प्रेमानंद गावडे हो तांकां तेंच्या वांगडा आसलो आनी उदकाचेर उदक ना हे डिस्कशन जातालें. तुम्ही पळयलां स्मार्ट सिटीन उदक नासता, अशें कितल्याशाच गांवांनी उदकाक लागून प्रॉब्लेम आयज अंजुना बाद्यान जर आमी पळयत जाल्यार थंयसर उदकाचो प्रॉब्लेम कितलीशींच वर्सां जालीं थंय आसा. सो जेन्ना गोंयांत इतलो उदकाचो विशय आसा जाल्यार हे बीजेपीचो सरकार, हो बीजेपीचो सरकार म्हादय जेन्ना अशें डायवर्ट करता विथ प्रूफ हांगा केरकर सरान दाखयल्लें आसा त्या सायटीचेर वचून जाल्यार बीजेपी सरकार आनी हो काँग्रेसची जी पार्टी आसा आनी कर्नाटकाचो सरकार हे कशें करता आनी कशें एलाव करता. लोकांनी विचार करपाक जाय. ह्या फावटी जेन्ना इलेक्शनाक लोक मत मारतले तेन्ना इतली वर्सां नॅशनल पार्टींक मत मारलें, जेन्नाय डिबेटी जाता व्हडले व्हडले तेन्ना काँग्रेस आनी बीजेपीचीच गजाल जाता. काँग्रेस आनी बीजेपीची जेन्ना गजाल जाता हेचो इतलोच मिनींग आहा की हे काँग्रेस आनी बीजेपी दोनूय नॅशनल पार्टी गोंयकारांक काबार करपाक येयल्ले आसा आनी ते फक्त आनी फक्त हाय कमांडाचे, दिल्ली हाय कमांडाचे आपल्या बॉसाचे एजंट जाल्ले आसा, गुलाम जाल्ले आसा. तेका लागून काँग्रेसूय काय उलयना, बीजेपी काय उलयना.